भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार जिवी दिवचे उतार आज म्हाका आनी तुका कृपेन आनी दैवी सक्तेन बरचे उतार अशें म्हणटा साम 119:68 किर्तनान 119 ओळी 7 आनी 8 अशें म्हणटा की तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. देवा तूं बरो जावन आसाय आनी बरें ते तूं मनशाक वळची जिवितान हर एका दिसा करनासाय. आज तुजे कायदे म्हाका शिकय त्या कायद्या प्रमाणे जिवूं आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय. एकडे म्हणया सगळी सांगाता म्हणून तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय तुजे कायदे म्हाका शिकय. देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितान हर एक दिसा तो करते आसा. त्या खातीर आज उतार म्हणटा साम 146:8 सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता बागोवन गेल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. उतार म्हणटा सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता आनी विशेष तर म्हणटा की देवाचे उतार आज कुरड्यांचे उगडता बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. एक घडी आमचे दोळे एक घडी तांप्या आमच्या सर्गेच्या बापाक आमचो मोग केल्ल्या आमच्या बापाक आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयल्ल्या आमच्या सर्गेच्या बापाक आमच्या हाताक धन चलोवच्या आमच्या सर्गेच्या बापाक हर एक घडी हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो
दोंगूर समतोल करतलो, काश्यांची दारांची पूड करतलो, लोंकडाचे आडेंबे मोडून उरितलो म्हणून वरती बसवणी दिल्ल्या त्या बापाक या सकाळीच्या वेळा या ब्रेस्तराच्या दिसा आम्ही ताका अर्घा दिवंक जाय. थोडी बाबणी तुम्ही सकाळीच हे मागणे पळोवन आसा, थोडी बाबणी दनपाराचे पळोवन आसा, तुम्ही सांजेचे पळोवन आसा जाल्यार देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक आम्हा सर्वांक तुमकां धैर्य आनी बळ कृपा आनी सगळें दिवचे ते उतार. कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा की आज तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. आमचो देव बरो, आज आमच्या जिवितांत तो बरेंच करता. देव केदीच वायट करिना, देव तुका लुकसाणाक घालिना, देव तुका अन्याय करिना, देव तुका फसयना, देव तुका पडोवंक दिना, देव तुका नागयना. इवन देव तूं कश्टांत आसतना संतोष भोगना. तो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर किर्तनांत म्हणटा की अपुर्बाईचे उतार तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन हांव आसरो घेता. ते सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घा दिया. बापा तुका काळजा तावन आमी अर्घा दिता. तूं आमचो मोग करतलो देव जावन आसा. कोणेंय सांडल्यारी आमकां सांडिनाय म्हणली वर्ती बासोणी तुवें आमकां दिलाय. हर एक दिसा सांगलाय की भियानाका पुता हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणून. परतून तुवें सांगलें हांवच तुज्या मुखल्यान वेता म्हणून. परतून तुवें सांगलें की हांव तुजें झुजता म्हणून. परतून तुवें सांगलें हांव तुज्या मोदे आसा म्हणून. बापा हे सर बासोणे खातीर काळजा तावन तुका अर्घा दिता, तुका स्तुती करता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. आमेन. मगाचे न्हू आज मातेव प्रमाणे शुभ वर्तांत अविश्वास 16:16 इगडी उतार देवाचे आमी आयकुया. सिमांव पेद्रून जाप दिली, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळय सिमांव पेद्रून कित्याक म्हणल्यार तेजे पयले उतार म्हणटा की इगडी 15 आमी वाचया वर्स 15. तवळ जेजू तांकां विचारी, जेजून तवळ तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हूण सांगतात? तुमी संवसार कोण कितेंय म्हणू दी, तुमी आज हर एकले आमी क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन आसा. हर एक दिसा ते जेजूचे नांव उलो मारते आसा. आज आमी जेजू कोण म्हूण विचारते आसा. कोण आज जेजू म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा? आज ओन्ली पिडा गुण करतलो गी, ओन्ली म्हजे समस्या परिहार करतलो गी, ओन्ली म्हजे प्रॉब्लेम्स पयस करतलो गी, ओन्ली म्हज्या गरजे पावचेत आसलो गी. जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कोण? आज जेजू आपल्या शिसांक वर्ते ते 15 परतून वाचया आमी. तवळ जेजू तांकां विचारी, जेजू ताका विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हण म्हणटात? तुमी हांव कोण म्हण म्हणटा? इम्पॉर्टंट हे उतार पेद्रून सवाल दिल्ल्या बरी न्ही. हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय. हर एक दिसा सकाळीच्या मागण्यांत भाग घेतले आमी, दनपराच्या आराधनांत भाग घेतले आमी. आमच्या कश्टाच्या वेळार, आमच्या अनवराच्या वेळार, आमच्या दुखाच्या वेळार, आमच्या तेंते सम आयिल्ल्या वेळार, आमच्या समस्या आयिल्ल्या वेळार आमी जेजू कोण म्हणून वळखून घेता. हांगा म्हणटा की सडनली सिमांव पेद्रू वळी 16 इकडे वाचया. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो सिमांव पूत. पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सिमांव पेद्रू म्हणटा की तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. म्हणया आमी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. परतून एपटी म्हणया आमी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हर एक समस्या चेडो म्हणूंक जाय तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हर एक कश्ट चेडो म्हणूंक जाय तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हज्या मोदे आसाय. तूं क्रिस्त म्हजो सोडवंतर, म्हजो जीवदातर. जायते पटी देव सर आमकां हालयता, जायते पटी म्हणटा. एक फावटी हांवें आयकल्लें उतार जावन आसा. अनभवती भयणीन एका क्रिस्ती भयणी कडेन विचारलें की कशें आसाय, कशी आसा तुजी भलायकी? ताका ती म्हणाली दिसान दीस म्हजी भलायकी पाड जावन वेते आसा. सडनली ती अनभवती म्हणाली भयण स्त्री म्हणा लागली की तूं कितले कडेन मागण्या वेते आसाय, तूं हर एक दिसा तुजे देवा उलो मारते आसाय, तर तूं कांयच बऱ्या पोंडला बानागी. सडनली ही भयण म्हणा लागली की मागल्या तितले कश्ट चड येते आसा. पळया म्हज्या मोगीच्या जिवितांत तिचो अनुभव, कोडू अनुभव पळया, ती जिबेची उसारणी पळया. त्या अनुभव ती भयणी कितें भोगले जावं फ्रो. हांचो देव मागल्या तितले कश्ट दिते आसा
आनी खंयच्या देवा आराधन करता थोड्या पोटी म्हज्या आमी साक्षीदार जावंक जाय आज म्हज्या मोगाचे न्हू ओन्ली आमी मागते आसां आमी साक्षीदार जावन आसां गी आज तुका मेळिल्ले बरेपण तुज्या शेजाराक तुज्या इश्टाक तुज्या एकामेका भाव भयणी तुवें सांगलाय गी म्हजे जिजून ताच्या उतरां मरिफात आनी ताका आराधन करता आसतना म्हजे जिजून म्हाका भावार्थान घट केले म्हण कोणा म्हणी म्हणलाय गी म्हजे जिजून म्हज्या सांगात रावून हे अनवरातोन म्हाका निवारले म्हणलाय गी म्हजे जिजून 18 वर्सां बेबद्यापणांत संपूर्ण म्हाका सुटका लाभयले म्हणून एक पटी साक्षी दिवंक तुज्या जिवितान जाला गी कित्याक म्हळ्यार आमी आनकी थोड्या पटी सुटका जोड घेवना त्याच बेबद्यापणां आसा जांफ्रो एक पटी आमकां सांगूंक आमी सकता गी 8 वर्सां म्हज्या भावा लागीं उलयना म्हज्या भयणी लागीं हांव उलयना जेन्ना सदां मिसांग गेल्ल्या वेळा म्हजी जिजू म्हजे काळीज बदलिले मात्र न्ही हांव म्हज्या भयणीच्या घरा गेली म्हज्या भावाच्या घरा गेली आनी बक्षाणें मागले मात्र न्ही आज आमी उलयते आसा एक नवो संबंध आमी बांदून हाडला जिजून आमकां एक केला म्हण आज आमी साक्षीदार जावं आमी फावो जाल्या गी एकडे चिंता आज सिमांव पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तूं क्रिस्त म्हज्या मोगाचे आज जेजूक आमी उलो मारल्यार पावना आमी जेजू अनुभव करूंक जाय जेजूचे साक्षीदार जायचे जाल्यार हांवें पयल्यान पयले ती सखत अनुभव करची म्हजे भितर बदलावण जायचे बदलावण जाल्यार मात्र आमी साक्षीदार जावन रावता त्या खातीर सिमांव पेद्रू एक ग्रेट साक्षीदार जावन गी एक ग्रेट साक्षीदार म्हज्या मोगाचे जॉन चॅप्टर 1:47 वो अपूर्बायन म्हज्या मोगाचे नातानेल फिलिपाक मेळ्ळ्या वेळार तो म्हणटा की नासरेतातून कितें बरेपण लाभोवंक शकता हांगा जेजू कितें म्हणटा पळय आपणासशी येतल्या नातानेला पळोवन जेजू म्हणटा पळया एक खरो इस्रायलागर नातानेल म्हणटा की नासरेतातून कितें बरेपण येवंक शकता बट जेजू म्हणटा की एक खरो इस्रायलकार मुखार कसलेंच कपट ना मुखार नातानेलान जेजूक विचारले तुका कशी म्हजी वळख म्हणून जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजराच्या रुखामळी तूं आसता आसतनाच हांवें तुका पळयलो आता नातानेल कितें म्हणटा पळया नातालेन ताका जाप दिवन म्हळें मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तूं देवाचो पूत म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या जेजू दिसान दीस आमी अनुभव करची हर एक दिसा एक ल्हानशी बदलावण म्हज्या आनी तुज्या जिवितान जायची आमी अस्कत वय आमी संवसारांत आसा वय म्हज्या मोगाचे न्हू आमची वाट्यो आमीच थोड्या पटी ब्लॉक करून येतला म्हणल्यार अडकळ्यो हाणगान घेतला इजाया प्रवादे पुस्तकांत 20:9 म्हणटा की आमची थोडी पातकां आमची थोडी संवयो आमी थोड्या वस्तूक सोडूंक तयार ना थोडी बंद आसा आमच्या हातांत आमी धन रावल्या त्या खातीर आज कसे सिमांव पेद्रू उसारे लागलो उसारणी मात्र न्ही की तांचो अनुभव जावन आसा नातानियेलाची उचारणी मात्र न्ही की नातानियेलाचो अनुभव तो जावन आसा आज म्हजे आनी तुझे मागणे आज आमकां त्या मागणेचो प्रतिफळ मेळाचे जाल्यार आमी जेजूक अनुभव करचे जेजू थंय एक जावन रावूंक जाय जेजूची कृपा सकत पदवी आमी अनुभव करूंक जाय हे म्हज्या मोगाचे न्हू एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार सांगूंक आशेतां सुमार 23 वर्सां तरणाट्याच्या जिवितांत डेंगू म्हणली पिडा आयली फाटल्या दिसांनी ताचे प्लेटलेट उणें जावंक सुरू जालें हांतुरणार आसता आसतना आवयन हे मागणे गेले दनपाराचे 3 जावन 4 आराधन त्या आराधनांत ताणें इतलेच सुम्या लेगीत मागले सुम्या जेजू म्हणा वळखता जेजू म्हणा उसारता आज पर्यंत 23 वर्सां म्हज्या जिवितांत तुका हांवें अनुभव करूं ना सुम्या म्हजी चूक जाली
म्हजी काकळूत कर. आज म्हजी हाडां शिरशिरते आसा. म्हज्या कुडीन बोळना हांव पिडेन कंगाल जावन गेला. सोम्या, हांव तुका सत मानता. तुज्यान मात्र म्हाका बरें करूंक जाता. तुवें मात्र म्हाका गूण करूंक जाता. आवय म्हणा लागली, दोळ्यांतली दुकां गळोवन म्हज्या पुतान एका वराच्या आराधना भाग घेवन जेजूच्या मुखार सगळें तेचें काळीज ताणें समर्पण दिलें. हांव थंयच आसली. ताणें म्हाका पळोवन इवन लजव ना, कांयच ना. जेजू उक्त्यान ताणें कुमसार जाल्ले बरें कन्फेस केलें, हांवें येसकर, हांवें पातकी म्हणून. म्हज्याय दोळ्यांतल्यान दुकां आयली. त्याच बेड्डाच्या मुळान हांव दिमी घाली लागली आनी म्हज्या पुता खातीर हात वयर मारून मागले. सगळे मागणें जालें. 2 घंटे परतून डॉक्टरान ब्लड टेस्ट केले. ताची प्लेट कावंट वयर आयली आनी एक लेवलार येवन पावली. डॉक्टराक शॉक. डॉक्टर म्हणा लागलो, हे एक अजाप म्हज्या मोगाचें. आज आमच्या जिवितांत ती अजाप जेजू हर एक दीस करता. हर एक दीस तुजी पिडा बरी जाला जावफ्रो तुमच्या भुरग्यांक बरी वाट मेळ्ळा जावफ्रो. इवन जावफ्रो आमच्या जिवितांत जायती मिलाग्री घडला. एक मिलाग्र आमच्या जिवितांत घडोवंक जाय. आमची काळजां ताच्या मोगा हुलपाची. आमचें जिवीत ताचे ते होंदवून रावूंक जाय. त्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्याचो आदार आज आमी मागया. दोळे आमचे धांपया, हात आमचे उक्ते दवरया. ह्या सकाळच्या वेळार मागया, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, कृपेशा आमच्या जिवितांत देवून ये आनी आमकां नवें कर म्हणून आज मागया. आमी एक सुमेची साक्षीदार जावं. सुमेची साक्षीदार जायचे जाल्यार आमी त्या सुम्याक अनुभव करूंक जाय. त्या सुम्याक अनुभव करूंक जाय. ह्या सकाळच्या वेळार तो ताचें रूप म्हाका आनी तुका दाखोवंक आज इवन तुका आनी म्हाका तो मेळोवंक आमच्या मोदे तो हजार जावन आसा. सगळे सांगाता मेळोन म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या सगळे उत्सारी आनी म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, कृपेच्या म्हज्या जिवितांत देवून ये. सगळे उलामान मागया ह्या सकाळीच्या वेळार. काळजांत आज बिडार कर. पवित्र आत्म्या, कृपेच्या परतून एवढे काळजांत म्हणया पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, म्हज्या काळजांत जिवितांत काळजांत बिडार कर. पवित्र आत्म्या, कृपेच्या हालेलुया. हालेलुया. बापा हो सकाळीचो वेळ आमी तुका अर्घ दिता बापा. बापा दैवीक आत्म्याक आमचे दान. आमी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो अनुभव करूं. आमची काळजां मना लास बापा. देवसराच्या काळोखाच्या अनकराच्या वायट सत्यतावन आमकां सोडाय बापा. तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर बापा. सगळ्या बंदडा बंदकणीतावन काळोखाच्या अनकराच्या पदवेतावन सोडाय बापा. बाबा तुका अर्गा, तुका वाकणी, तुका स्तुती, तुका होगळा बापा.
सगळे जिवीतच आमचे तुझ्या मुखार उबारता बापा. बापा तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या दैवी सक्तेन भर बापा, तुझ्या देण्यान, तुझ्या फळान, तुझ्या सक्तेन भर बापा. बापा बापा पवित्र आत्म्या या सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत जिजूच्या मुखार उबार या वेळा सोम्या आमच्या लेगी मागोंक सांगल्या. आज कोणाचे ऑपरेशन आसा, आज कोणी ऍडमिट जावंक वेतेर आसा, कोणाचे रिपोर्ट येवचेर आसा, कोणाक डायलिसीस आसा, कोणाक किमो आसा, कोणाक ओपन हार्ट सर्जरी आसा, लास्ट स्टेजर आसा, डॉक्टर होप सोडला. हे जण एकल्यांक तुझ्या मुखार तुझ्या हातान सरेंडर करता, समर्पण दिता. जेजू तुवेंच ताका राखांचे आनी सांबाळीचे. सगळे आमी हाता घालची कामां, आमचो बिजनेस, आमचें काम, आमचो वैवट जावं फुरो आमी आज पैणार वेचेर आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणा विसा येवचेर आसा, हे सगळे समस्ये आयची गरजो तुवें भायर वेता आसतना, भितर वेता आसतना हांव तुका राखता म्हळाय. हे सुम्या आज आमकां राखोवन व्हर, आमकां सांबाळून व्हर, आमकां समाधान दी. वायटांतावन विघ्नांतावन आमकां निवार ह्या वेळार. आयचो दीस आमचो नंदन असो जावं दी. Psalm 46 verse 7 दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm 34:5 ताचे नदर लावन आयचो दीस आमी आराम करया. Psalm 34 verse 8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो तस आज गोड रुचीक मावा सारखे जावन आसा. आमच्या जिवितांत तो रास करते आसा. आज आमच्या हाताक दोन तो चलयते आसा. आमचे भितरले भिरांत, कावचणी, अस्कतकाय, असमाधान हे सर्व आमकां सण असो देवळा आशिर्वादा ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे वाळून येवं. दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सरपा सोत्तू जावन हांव मस्तू वळवळटली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 51 वर्स 14 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या दोगांय भुरग्यांक डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी म्हज्या व्हडल्या पुताक एडमीट करीचें पडलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक परतून पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजीं भुरगीं व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी आजाप म्हणल्या बरी 4 दिसांनींत म्हज्या भुरग्यांचो डेंग्यू ताप गूण जालो. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो घोव निसरोन पडोवन पेंकडाक कठीण मार जाल्लो आनी ताका आमी आस्पत्रेक व्हेल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी ताका आस्पत्रेक व्हरतना आमी उसार नासल्यांव आनी आस्पत्रेक व्हरून सक्कट टेस्ट करून पळयतना कांयच मार जावं नातल्लो. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm 46 verse 1 to 8 सगळे उसार या आनी दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 46 देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ. कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी आनी ताचे उसांबोळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी आमी भियोंची नाव. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे.
एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळबराचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणे केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. आश्विता डिसोजा म्हणले भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव गुरुवार आसतना म्हाका ओंक आनी म्हजे दोनी दोळे तांबडे जातले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली, आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव 8 म्हयन्याची गुरुवार आसतना म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें, आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 120:1. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आतां म्हजी डिलिव्हरी नॉर्मल जावन भुरगेंय भलायके बरीत आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो घोव डायालिसीस पेशंट. 1 वर्स जालें ताका सोमा दिसनातलें. आतां 2 म्हयन्यां आदीं ताची संपूर्ण दिश्ट गेल्या आनी ताका चलोवंकी जायनातलें. डॉक्टरान ताका कॅटरॅक्ट सर्जरी जायचें म्हणून सांगलें, आनी हांव मस्तू भियेल्लीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें, आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजो घोव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन व्हडा भावार्थान आमी मागोवन नासल्यांव. आतां ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां आनी ताका कांयच बादाक जायना. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हज्या मगाच्यानू आमी जणकल्यान त्या सुम्या अर्घा दिल्या, वाकणल्या, ताका आमी दिनवां आसल्या. आयचो दीस आमचो जणकल्यांचो आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरलेलो जावं दी. आज ब्रेसरोचो दीस 1 ते 6 विशेष रितीन आराधन आनी विनवणी आसतली, आनी कावन्सिलिंगाक हांव बसतलो. 3 ते 4 विशेष आराधन आज जावन आसा. म्हज्या मगाच्यानू आज आमच्या कश्टांत देव आमकां सांगात दिवन दी म्हणून आज आमी मागया. तशेंच सांजे 7 ते 9:15 विशेष आराधन 5व्या जेरिकोचो दीस जावन आसा. भुरग्यां खातीर तरणाटीर याजक एनॉयटींग मागण्या खातीर तकल्यार 2 मागतालो. ट्रान्सलेट इंग्लीश, ट्रान्सलेट कोंकणी आसतले. तुमच्या भुरग्यांक एकामेकाक सांगा, व्हडा संख्यान येया. तशेंच आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे शुक्रारा आनी शनवारा 2 दीस वर्ते कन्वेन्शन ह्या सुवातेर डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेडी लोलयम गोवा. तुमकां सगळ्यांक कळीत आसा. येया, व्हडा संख्यान पिडेस्तांक घेवन येया आनी तुमची सगळी विनवणी पेटिशनां बरोवन घेवन येया आनी मागया. देव विस्वासी, देव आमच्या जिवितांत हे वर्ती मिलाग्र करतलो. ते सांगा एकामेकाक. म्हज्या सकाळीं 9:30 ते 4:30 वरां पर्यंत 2 दीस हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतल्या. तशेंच म्हज्या मागच्या 12, 13, 14 तारखेर सेक्रेटार्ट चर्च वर्ली सांजे 7 ते 9 विशेष आराधन, पेकोवणी आनी पिडेस्तां खातीर ह्या 3 दिसां विशेष मांडावळ आसतली. तशेंच 18, 19, 20, 21 ताबोर आश्रमांत आयतारा सांजेर 4 वरां बुधवारा दनपारां 2 वरां पर्यंत एक विशेष कुटुंबा खातीर आनी पेकोवणीची रिट्रीट जावं आसा. सांगा एकामेकाक. येया, व्हडा संख्यान ह्या सगळ्या मांडावळे खातीर निरंतर तुमी मागा. तुमच्या मागण्याद्वारे आनी आमकां बोळ सकत मेळटली. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पोतान BSc IT 3rd सेमिस्टर एग्जाम बरोवन पास जालो, पूण ताका कोर्स चेंज करूंक जाय आसलें.
तो BMS कोर्साचे फॉर्म फिल करूंक वेताना डेट उतरल्ली. ताका एक सीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. आतां देवाच्या दयेन ताका एक सीट फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें कुवेटांत म्हजें मेडिकल करतना फेल जालें. ब्लड इन्फेक्शन आसा म्हणून आयिल्लें. तरी हांवें कोडयाळांत म्हजें मेडिकल करतना म्हजें मेडिकल क्लियर आशिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर झेफानिया अध्याय 3:1-7. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली आनी म्हाका तांणी कुवेटांत थावन पाटी धाडलें आनी इंडियांत येवन हांवें परतून म्हजें मेडिकल टेस्ट करतना क्लियर आयिल्लें. त्या पासून हांव देवाक काळजांतावन एक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रायन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, 2022 म्हाका एक काम लाबिल्लें आनी तांणी म्हाका 1 वर्स प्रोबेशन दिल्लें आनी 2023 तांणी तें परतून एक्सटेंड केलें. ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच म्हज्या मम्मीची भलायकी बिगडली आनी मार्चांत म्हजी मम्मी सरली. ते दळा हांव 2 म्हयने ऑफिसाक वचोंक म्हाका जावनातलें. तरी म्हाका पर्मनंट एम्प्लॉय म्हणून तांणी म्हाका नेमक केलां. त्या पासून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आयरीन म्हणली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, 1 वर्सा पयलें म्हाका कठीण पोटान दूख आनी पाट दूख आसली आनी स्कॅनिंग करून पळयतना तांणी युट्रसांत एक्स्ट्रा ग्रोथ जाला म्हणून सांगलें आनी हांव आस्पत्रेंत एडमीट जाल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 7:3-20 व्हडा भावार्थान हांव उसार नाशिल्ली आनी 10 दिसांनी परतून टेस्ट करतना म्हजो पुरा रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. त्या पासून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेसू. होगळाप तुका सोम्या जेसू. महिमा तुका सोम्या जेसू.